All Goa second All Goa second Akash Kandil competition organise केला. आकाश कंदील ऑर्गनायज केला अष्टविनायक आर्ट अँड कल्चर आणि ही स्पर्धा कव्हर करपाक with collaboration Sai Prasad Goa news नाव फाउंडेशन. हो न्यूज चॅनल सुद्दां आयिल्लो आसा, शालाका कांबळी. ऑर्गनायज केल्ली आसा आनी ह्या स्पर्धेक आज भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आनी त्याच बरोबर आमी नरकासूर, मिनी नरकासूर कॉम्पिटिशन सुद्दां हांगा ऑर्गनायज केल्लें आसा. आनी धाकट्या भुरग्यां खातीर राधा कृष्णा हें कॉम्पिटिशन आमी ऑर्गनायज केलां. सुंदर रंगीबेरंगी फॅन्सी ड्रेस आणि त्याच्या वयर सुद्दां आकर्षक असे हे आकाश आमी कंदील लायलेले फॅन्सी आसा. ड्रेस कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्लें आसा. आमकां भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी आयज हें कॉम्पिटिशन करतना आमी इतलें सांगूंक सोदता की आयज हे गोंय गोंया ऑल गोवाचे हांगासर आकाश कंदील येयल्ले आसा. आनी आयज ऑल गोवा आकाश कंदील येयल्ल्या बद्दल आमची सुद्दां आमच्या ह्या एरियेन हे आकाश कंदील येयले आनी आमच्या भुरग्यांकूय ही तेंची कला आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. ऑल गोवा जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना आमचे ऑल गोवा एक भरपूर कलाकार अशे आसा की सगळ्या अख्ख्या गोंया भायर आमचे हे आसा, कलाकार आसात. आनी त्याच बरोबर आयज आमी हे भुरग्यांक आमची ही आतां कला पळोवपाक आमी तांकां दिता की कारण हे जेन्ना ऑर्गनायज आमी करता पळय ऑल गोवा कॉम्पिटिशन, तेन्ना आमच्या भुरग्यांक सुद्दां हे ऑल गोवाचे आकाश कंदील पळोवपाक मेळपाक जाय आनी तेंची कला सुद्दां, ही आमची प्रथा जी आसा, ही प्रथा फुडें सुद्दां आमची चलोवपाक जाय म्हणून आमी ही आतां ऑर्गनायज केल्ली. कशें आहा की गोंया ही एक कलाकाराची खाण आसा आनी उत्कृश्ट अशे कलाकार आमच्या गोंया भितर आहा. त्या खातीर अष्टविनायक art and cultural and sports क्लबान आपल्या कौशल्यान आनी आपल्या मेहनतीन सगळ्या गोंयांत इनवायट केले कंदील, आकाश कंदील स्पर्धे खातीर आनी in collaboration with Saiprasad Vasant Satardekar foundation. आनी आज अशी उत्कृश्ट अशी ही स्पर्धा घडोवन हाडली. खूब कला, 46 स्पर्धकांनी भाग घेतलेले. तेंच्यांनी आपली कला सादर केली आनी आपल्या जी कलाकृती आहा ती लोकां समोर दवरली. भितून आमी प्रायजीस तांकां दिले. ज्याच्या उत्कृश्ट अशें काम जाल्लें तांकां प्रायजीस घेतले. आनी दिवाळीच्या ह्या आमच्या पावन कार्यक्रमाच्या भितर आमी हे सगळ्यो स्पर्धा घडोवन हाडल्यो. आनी ह्यान फुडें सुद्दां अष्टविनायक क्लब क्लब आसूं किंवा खंयचेय क्लब आसूं, साईप्रसाद वसंत सातार्डेकर फाउंडेशनाच्या उत्कृश्ट कलाकारांक आनी समाजा उपयोगी अशें जें कार्य आसतलें तांकां सदर सदर आमी सहर्ष तांकां आमचें कार्य ना कितें ना फुडें व्हरपा खातीर मदत करत रावतले.